Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. So तो म्हणटा की आपणे ओपोज केलें, पूण तो डिसेंट नोट दाखोवंक शकना. डिसेंट लेटर केला जाल्यार सांगिना, दाखयना. तो कॅबिनेट डिसिजन जातकच फुडें वचून त्या डिसिजनाच्या आधाराचेर कन्सल्टंट अपॉयंट जाता सेपरेट ऑर्डरीचेर, एक्सपेंडिचर सँक्शन जाता सेपरेट ऑर्डरीचेर. आतां अशें आसतना it is very important for him to tell the people. तो मंत्री आशिल्लो पर्रीकारा अंडर, तो प्रमोद सावंता अंडर मंत्री कंटिन्यू उरलो till he was dropped by Pramod Sawant. तो आज भायरा because he is dropped by Pramod Sawant. तो अख्खी कार्यकीर्द जी ताजी भाजप गव्हर्मेंटान मंत्री म्हणून आशिल्लो, सिन्स दीस कॅबिनेट डिसिजन ताणें बरयलां गव्हर्मेंटाक की बाबा, हांव मंत्री आहा, I don't agree with this. आपूण आपल्याक हें नाका, हें म्हजें लेटर, आपल्याक हें नाका, I am opposing it. तो मागीर सांगता, एक्सपोज जातकच, "Cabinet is a myth" म्हणटा तो. तुजें जर मुख्यमंत्री त्या कॅबिनेटान आयकना, रिजायन जा कॅबिनेटांतल्यान, लोकां बरोबर राव. तूं कॅबिनेटान कित्याक रावलो? एकूय लेटर बरोवना तुवें सरकाराक दाखोवपाक की as a minister I am oppose to this plant. ते लोकां मदीं दवरचें लेटर आनी मागीर फुडलें उलोवचें. तो सांगता पळय, आमी हाजें राजकारण करता म्हणून. हांवें 2013चें तुका प्रेस नोट दाखयल्या. तेन्नाच्यान आमी लोकां बरोबर इशू घेता हो. ऑक्टोबर 2019आक आमी गव्हर्नराक पत्र बरयलां. आमी आतां परतो मेमोरेंडम केला. ते पयलींचे मेमोरेंडम एनेक्स केल्या. पर्रीकारान जें उतर दिल्लें तें एनेक्स केलां. पर्रीकाराचें जें म्हणणें आशिल्लें ह्या प्लांटा बद्दल, तें लायलां आनी तें आमी ह्या गव्हर्नराक परतें व्हरून दिलां की बाबा, you have to respect the sentiments of the people. Government has to be directed because government has to respect the sentiments of the people. तो जयेश साळगांवकार कितें पॉलिटिक्स करता आनी कितें करता ते, ती पॉलिटिक्स कोण खपोवन घेवचे ना. People can see through documents.